the surrounding areas, जी पड हाय तिंगा 2-3 precautions can be taken. एक तो there should be public transport system increase जावपा जाय. School buses must increase. Children must be sensitized along with their parents to avoid private vehicles right up to the schools. They should be educated to keep the private vehicles at least at a distance of 500 meters away from the schools. Then school wardens, representatives, monitors and senior students can be made use of as an educational setup how to control traffic, and they could be used as volunteers along with the permission with their parents. The major role that can be played with respect to traffic jam por jata is to educate the parent not to bring the private vehicles right in the schools and increase the number of public transport like the school buses. So this can be done. That's the only way. Otherwise, there is no other way to control this thing. And the only major thing is avoid taking the roads along with the compounds of the schools. The roads around the school must not be within a radius of at least 200 meters. आयज आमी आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण दिवपा खातीर चडशे आयज गांवचे लोक सुद्दां सिटीनी येवपाक लागल्यात आनी जेन्ना स्कूल सुट्टा तेन्ना ट्राफीक सामकें जाम जाता. आतां हेका खुबशे म्हाका दिसता मॉडिफिकेशन्स करपाक पडटलीं स्कुलांक आनी गव्हर्मेंटाकूय भितर पडोन हेजेर कितें जातलें की ट्रॅफीक जाम जें आहा हें कमी जावपाक शकता. पयलीं म्हणजे टायम जो आसा हो डिफर करचो पडटलो. म्हणजे प्रायमरी सेक्शन समज आसा 1st to 4th जाल्यार तांकां एक 15 मिनटां पयलीं सोडप, मागीर 5th to 8th 15 मिनटांनी सोडप, मागीर 8th to 10th आनी 15 मिनटां सोडप. अशें करून गॅप घालून म्हाका दिसता हेजेर कंजेशन कमी जावपाक शकता. सेम टायम जे पळय प्रायवेट स्कुल्स आहा तेणी म्हाका दिसता ट्रॅफीक पोलीस ट्रॅफीक डिपार्टमेंटांतल्यान एक कॉन्स्टेबल हायर बीन करचे आनी तांकां म्हाका दिसता प्लेसमेंट करचें आपल्या स्कुला भायर रस्त्यार आनी कंजेशन सोडचें. कित्याक प्रायवेट तेंचो पळय ते सेक्युरिटी आसता तांकां लोक फक्त गेटी भितर आयकता तेन्ना त्या गेटी भायर पावता तांकां कोण केअर करिना. आनी गव्हर्मेंट एडेड स्कुलां थंय होमगार्ड जावं कॉन्स्टेबल पुलीस कितें तरी सरकारान थंय प्रोवायड करचें. स्पेशली जी सिटीन स्कुलां आसा तांकां लागून खूब ट्रॅफीक कंजेशन जाता आनी दनपारचो गव्हर्मेंट सर्वंटांचो जावं खंयचेय प्रायवेट सेक्टर तेंचोय लंच टायम आसता, लोक जेवपाक भायर सरता मागीर ते लेट पावता. ह्यो सगल्यो गजाली म्हाका दिसता चिंतल्यो जाल्यार हे 2 गजाली समज जाग्यार घातल्यो, एक पुलीस ट्रॅफिकाचो पुलीस प्रोवायड करून आनी दुसरें म्हणजे टायमींग डिफर करून जाल्यारूच म्हाका दिसता हें कमी जावपाक शकता. आनी जीं स्कुलां जे आयज गोंयच्या मेन सिटीनी आसात हांकां लागून समज ट्रॅफीक चडूच जाम जाता जाल्यार तांकांय मुखार खंय तरी आवट ऑफ द सिटी शिफ्ट करपाची गरज आसा. ट्रॅफीक कंजेशन नियर द स्कूल इज अ बीग प्रॉब्लम. पळय कित्याक लागून म्हणटा हांव, आयज काल सगल्यांक कडेन व्हेकल्स आहा, 4 व्हिलर्स आहा, 2 व्हिलर्स आहा आनी आपणाच्या भुरग्यांक ते घेवन वयतात. तो ताका लागून घेवन वयता म्हणून हें ट्रॅफीक कंजेशन जायते जाल्ल्या कडेन आहा. म्हजें हें आहलें आतां आमी सगल्या इस्कॉलांनी स्कूल युनिफॉर्म आहा आनी हें कंपल्सरी आहा. तें ट्रान्सपोर्टेशन इस्कॉलान कित्याक जायना? इस्कॉलांचेर तुमी ट्रान्सपोर्टेशन ह्यो हें करूंक जाय आनी ह्यो कॉमन ह्यो हें भुरग्यांकूय कळटलें आपणाची हक कितें आहा पळय तो. आनी पेरंट्सांकूय ह्या भुरग्यांक आमी इतले हायफाय दाखयता इस्कॉलाक वचपाक पळय तेन्ना तांकांय मातशें योग लागतली. आमच्या टायमाचेर आमी चलोन वयताले, आतां म्हणनाकात आतां चेंज जाला संवसार म्हणून वय. पूण हें ट्रॅफीक कंजेशन जाता पळय तें योग मातसो म्हाकाय आतां बरें दिसना. आमी भुरग्यांक आतां सारके इस्कॉलाच्या दारान पावयतात आनी वतात. त्यो स्कूल बसीस आहा, प्रायवेट बसीस आहा, ग्रूप हें वतात तांकां हें करचें आनी ह्यो मातशें ट्रॅफीक इंडिविज्युअल घेवन वयता पळय तें बंद जावंक जाय. आनी गेल्यार लागून हें ना पूण त्या टायमिंगाचेर वयता न्हू, टायमिंगाचेर मातशें ट्रॅफीक कंजेशन फर्स्ट कम फर्स्ट वचोन तिंगा गर्दी करतात त्यो ना करच्यो.
चड हेकाच लागून भुरग्यांकूय त्रास जाता आनी ट्रॅफिकाकूय हें जाता. Absolutely. In and around, you can see the total city management has gone for a toss due to this haphazard and corruption-laced. Imagine Smart City Panjim Limited Corporation जे कितें आसा तें तांच्यामुळे आनी ऑलरेडी हांगा ट्रॅफिक मॅनेजमेंटाक ट्रॅफिक डिपार्टमेंटाक आयडिया ना कशें मॅनेज करपाचें तें ट्रॅफिक. दे डोंट नो वॉट दे आर डुईंग. ट्रॅफिक पुलीस समजनासले जाल्यार बेटर एडमिनिस्ट्रेशन जाता. कित्याक तें ड्रायव्हिंग सेन्स रायडींग सेन्स जे आसा ते कोण गाडी किंवा स्कूटर चलोवपी आसा तांकां चड आसा अशी स्थिती जाल्या. रस्ते कोणाच्यान रस्ते सायनेज जी आसा त्यो सिटीन हांच्यांनी खंयच सारक्यो लागना आनी स्कुलाची वाडती संख्या जी आसा इन द सिटी एरिया ऑलरेडी इट इज सफरींग ड्यू टू दीज सो कॉल्ड डेव्हलपमेंटल वर्क आनी तातूंत सगळीं भुरगीं नर्सरीज डिफरंट KG हाय स्कूल अशीं सगळीं भुरगीं विदीन द लिमिट्स ऑफ द सिटी जी आसा तांकां खंय तरी रिलोकेट करपाच्या दृश्टींतल्यान सरकारान विचार करूंक जाय. कुजिरा स्कूल कॉम्प्लेक्स जो आसा तो एक बरो तांच्यांनी इनिशिएटीव घेतिल्लो. नाव ऑल दी स्कूल्स मेजर स्कूल्स नीड टू बी शिफ्टेड फ्रॉम द सिटी लिमीट एरियाज ऑल्सो. नाजाल्यार एक मोठो खंय तरी अपघात जावपाच्या हातूंतल्यान म्हणजे सामकें हें जें आसा तशी परिस्थिती आसा. त्यामुळे हाचें सिरियसनेस सरकाराक आसूंक जाय, पणजेच्या आमदाराक आसूंक जाय, म्युनिसिपालिटीक आसूंक जाय आनी त्या पद्दतीन सिटीचें भुरग्यांची काळजी घेवपा खातीर जें कितें करूंक जाय तें स्कूल मॅनेजमेंटानूय ताका सहकार्य करून कितें जो आमदार ठरयता किंवा सरकार ठरयता ताका योग्य सहकार्य दिवंक जाय. द करंट सिच्युएशन इज कंप्लिटली देर इज मेस इन पणजी आनी ह्या स्मार्ट सिटीची कामां ताका रिस्पॉन्सिबल आसा. येणाऱ्या काळान खंयचोय एक्सिडंट जावपाची पॉसिबिलिटी वी कॅनॉट रूल इट आउट कन्सिडरींग द ग्रेविटी ऑफ द सिच्युएशन. पणजी MLA शूड कम इन टू द फोर आनी ताणें हाजेर सगळें सोल्युशन काडूंक जाय.